हाँ भाई सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज चांदेल गांवांत आयज आमच्या कदंबा बशीचे आयज हांगासर इनॉग्रेट केल्ले आसा, जे आयज आमच्या हांगासर वांगडा आमच्या चांदेल गांवचो सरपंच, तशेंच आमच्या डेप्युटी सरपंच आनी मेंबर आनी तशेंच म्हाजे भाव आनी भयणांनो, आयज हो विशय खऱ्यांनीच आमच्या एसेंब्लीन मांडलो, जो आयज आमच्या चांदेल गांवांत चांदेल आसापूर हांकां खऱ्यांनीच तांकां ही गाडयेची गरज आसलेली, जे आयज कदंबा ते हांगासून स्टुडंट्सूय बी सकाळचे वयता, आमच्या कॉलेजीक वयता, स्कुलाक वयता, तांकां खऱ्यांनीच गरज आसलेली। तशेंच लोक म्हापसा वयता, कामाक वयतात, तशेंच तांकां खऱ्यांनीच गरज आसलेली। ताका लागून ही आयज हांगासर बस तांकां एवेलेबल करून दिल्ली आसा। तशेंच हांव आमच्या डायनॅमिक सीएम ताका थँक्स करता, तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नवीन गुदिनो, तशेंच आमच्या चेअरमॅन हेचो आमचो ट्रान्सपोर्ट चेअरमॅन आमचो उल्हास, ताकाय बी हांव थँक्स म्हणटा मनाक आजून तेणी आयज आमचें काम करून दिल्लें आसा। आनी अशेंच आमकां बशी आनीकूय जाय, ताका लागून तेंच्यांनी तेजोय बी जाता तितले फास्ट आमकां अवेलेबिलिटी करून दिवची, जे आयज सगळ्यांक आयज खऱ्यांनीच गरजेची वस्त आसली ती आयज तांकां आयज दिल्ली आसा। आनी हांगासर लोकांनी ती बरें हितून तांकां आनी खंयसरूय म्हाका दिसता ती चेंज करूंक जाय, फुडें आमच्या हाळये वचपाक जाय जाल्यार ती बी तुमकां अवेलेबल हीच गाडी जातली। ताका लागून सगळ्यांक मनाक आजून जे आयज आमकां ही गाडी हांगासर अवेलेबल करून दिली म्हणून थँक्स। नमस्कार। आज आमच्या चांदेल गावात आसापूर ते म्हापसापर्यंत कदंबात आसली ती आता नवीन चालू करता, सवा संघ आसापूरच्यान स्टार्ट जातली, ती मागीर अशी हाळी चांदेल करून मागीर ती म्हापसा वयतली। आयज आमचे पयलींच्यान खूपच हाल आसले भुरग्यांचे कदंबा खातीर म्हणजे कामाक धंद्याक वयतले, इस्कॉलाक वयतल्या भुरग्यांक खूप प्रॉब्लेम जातले। ते भाईच्या हेनी आज भाईन ते करून दिले, तर भाईचे खरेच खूप आभार आसा।